आणि दुसरो इश्यू गोंयान यू आर इन अ पॉवर डिपार्टमेंट. येस आता एक मोठो इश्यू सगळ्यांच्या फुडें आहा की इन्वर्टर्स आणि जनरेटर्स. करेक्ट. धवळीकर सरान आमच्या मंत्र्यान म्हटलें की इट विल बी एवरीबडी वील हॅव टू रेजिस्टर द इन्वर्टर्स अँड जनरेटर्स. करेक्ट. पण हे लोकांक बारीक मनशा कडेन आयज ते व्हडले तातूंत सर तातूंत व्हडलें कांय ना. यू हॅव टू रजिस्टर नाल्यार आमी हेल्पाक आसा, तुमी आमकां फोन मारा, वी वील टेल यू. ते रजिस्टर म्हणजे कितें जातालें, शटडावन घेतले की ते रिवर्सल येताले आनी मनीस मारताले आमचे लायन. सो वी हॅव टेकन दीस प्रिव्हेंटीव मेजर नॉट टू डू इट. आतां ते फॉर्म्स आसा ते तुवें भरप आनी वी आर हेल्पींग आनी ते ऑनलायनूय करपा जाता. ते व्हडले न्हय. ते समजूंक ना जाल्यार यू कॅन कम टू अस, वी वील हेल्प यू. आमी सांगलां ऑनलायनूय करपा. तुका तुवें जर आमकां धाडले जाल्यार आवर पर्सन वील कम एंड चॅक इट एंड डू इट. काय ताजेर एक अवेरनेस करपाची गरज आसली आमी वी वील डू, सर्टनली वी वील डू. द वे समज थ्रेटनिंग अशें जर ना इट इज नॉट अ थ्रेटनिंग. ते तुमी इवन इट इज नॉट अ थ्रेटनिंग. मिनिस्टरान सुद्दां आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलां यू हॅव टू रजिस्टर. आमी ताका टायमूय दितले. तशें न्हय फाल्यांच येवन तुका हें करताले. तुका आमी पयलीं येवन घरान सुद्दां सांगताले चॅक करून बाबा ते कर. कित्याक मनशाचो लायफ आसा तो व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी वी आर टेकिंग ऑल प्रिकॉशन्स टुडे दॅट लायफ शूड बी सेव्ड. आमचे मनीस वयर मरा, आमी सगळे तांकां हे बीन दिल्ले आसात. आनी आमी कितें म्हणटा तुका जर येना तूं आमचे कडेन यो, वी वील डू इट.